आतां आमचे वांगडा फ्रँकी फर्नांडीस आहा, तशेंच एडवोकेट शैलेश गांवस ओल्ड गोवाच्यान. आमी तुमचे बद्दल तुमी समाज कार्य करता म्हणून अशें आयकलां. ते आमचे शैलेश बाब मातशें एक्सप्लेन करतलो तेंचें कार्य कितें तें. ओके, आयज म्हाज्या बरोबर आहा फ्रँकी. एक आमी म्हणटा पळय बऱ्या काळजाचो मनीस, लायक एक बऱ्या मनशाक बरो मनीस मेळ्ळो आयज. आनी आय हर्ड आत्तां तेज्या कडल्यान आयकलें देर आर सो मेनी ऑर्फेनेज इन नॉर्थ गोवा. एवरी सॅटर्डे संडे विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन आमचो फ्रँकी बाब ते सगल्या भुरग्यांक एवरी सॅटर्डे आनी संडे जेवण दिता. आयज खऱ्यांनीच बरें दिसता. एका म्हणजे एक जर आमी इन्सिडंट पळयत जाल्यार गोंयान नाका तें डिस्ट्रक्शन चल्लां आनी त्याच गोंयान एक कोणाचें तरी पोट भरच्या खातीर आयज मनीसूय आसा. आय एम रियली हॅपी टू मीट मिस्टर फ्रँकी टुडे and I have no words to say for his kind work. आणि हांव गोंयकारां कडेन मागता आयज जसो फ्रँकी करता पळय, आयज आमकां सगळ्यांनी हें काम करपाची गरज आसा. बिकॉज आमच्याच हातीन आसा आमी आमचो गोंय कसो सांबाळटले, आमच्या भुरग्यांक कशें सांबाळटले. आयज तो जें काम करता पळय, आयज तेन्ना हांवें पळयलें. इट इज नॉट लायक हांव आतां सगळेचो तो डेटाय घेतलो. हांव दिसतालो की आमीच थोडे लोक करता, पण आयज आमकां खबर आनी असो मनीस काम करता पूण केन्नाच दाखयना. सो आयज म्हाकाय दिसलें तेजें जें काम आसा पळय, अन्नदान म्हणटा तेका आमी. अन्नदान ह्या जगान सर्वान व्हडलें दान म्हणटा पळय तें अन्नदान. आनी तें करप म्हटल्यार खऱ्यांनीच देवाचें काम करप, पुण्याचें काम करप. And I salute you, Mr. Frankie. I'm really happy to meet you. Any kind of support from me, I'm ready to provide you. फ्रँकी बाब खंयचे तुमी? I'm Marpora right now, originally from Augustine. तुम्ही सोशल वर्क कितली वर्सां जालें करता? Almost a year now. Year. But not expecting anything. We never expect anything. So. Thank you very much. Okay, so this is just from the heart. I never told. I was just going to Shailesh sir regarding this, and never expect anything from this. Okay, so sir, thank you. Anyway, no, you are doing great job, man. Really happy to meet you. Really happy so much.